thank you, media, and all my lovely, lovely friends and patrons of Ritz Classic. There are so many things I can say, but where do I begin? 50 years back, yes, 50 years, when my father opened Cafe Ritz, I doubt he envisioned that 50 years later the name Ritz would be in the neon lights in 7 different locations, making Ritz Classic Goa #1 restaurant chain. It's beautiful success story born out of hard work, drive, and most importantly, a faithful, loyal customer base. We at Ritz owe our success and reputation to you, our loyal friends. Thank you so much for your support and patronage all these years. Will there be a number 8 Ritz Classic? Time will tell. For now, it's time to shift focus our golden anniversary celebration on 9th July 2026. We are completing 50 years. And last and least, I want to say my day starts and ends up with Ritz Classic. Thank you. Have a good day. आयच्या दिसाक जे आम्ही कोणाक इन्वायट केलाय त्या मुद्दाम हांगा आयलाय म्हणून चडांत चड तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमचो टायम वेस्ट करून गेलो म्हणून हांव एकदम खूश आनी मिडिया आहा आमकां हो आहा जे कोण मनीस आयलाय तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी येवन ही सभाय हाडली आनी हांव समजता अशीच सभाय उरतली आतां आमचे 9 जायत येयली ती आमचे राजेश हो फुडें सरत आहा म्हजी एज जाल्यार 86 म्हज्याच फुडें सरत येना पूण हांव तें फटाफटा सरत आहा म्हणजे पळय हांव इतलें मागता ताका देवान बरो आरोग्य दिवचो आनी हें करची सदां म्हजी बायल बेजार And all my media friends, thank you so much. Thank you so much. You see, there are I'm 1976, 9th July, only I know. And in that time, I had thought of the old and मागीर राईस प्लेट कवरसली आणि ती राईस प्लेट तूं सांगता ₹1 4 आनी पूण पुलीस लोकांक हांव ₹1 दिली जावं VIP जावं सकलचे कित्याक तेन्ना ताका पगार बी साम कमी आहलो ₹175 एक कन्स्टेबल त्या टायमार पूण तांकां स्पेशल 4 आनी आमी डिस्कावंट दी आतां थोडेभर आसले ते पुलीस तुका सांगताले आनी जेन्ना जेन्ना ते म्हणजे हें जालें लागीं येयले तेन्ना पुलीस गिराक म्हाका RTO अकाउंट डिपार्टमेंट आनी तुजे लँड सर्वे हितूंतले खूब म्हजे फ्रेंड म्हाका लागीं जाले आनी तेंचे वरवीं हांव बरो फुडें सरलो आनी हे जे हांव केन्ना पळय पणजे येयला खरें म्हळ्यार सांगपाक हांव घेवंकच जाय नाजाल्यार खूब चूक जातली तेन्ना हांव सिंगल मॅन आमगे भुरगीं ल्हान तेन्ना म्हाका ब्रिटीश खुदी जासी खुदी लँड सर्वे आनी दुसरो एंटनी जॉर्ज हे दोन मनीस सपोर्टर आनी तेजे वरवीं हांव बरो फुडें सरलो आनी मुद्दम करून तुमकां हें सांगता आज इतलो आमचो देश हे जे आसा ते म्हगे बायलेचे वरवीं जेन्ना हांव सगळो मोसाळ म्हगे बायलेक काडलो तेन्ना थोडो आज आमचे म्हणजे म्हणजे हेज बर जाता खूब म्हणजे कितले किलो जाता 1000 किलो जाता तो मसालो पूण आजून येतो आनी तो आजुनूय आसा तुमी केन्नाय गेलात धाकले रेस्टॉरंटां वसाय आनी पळय टेस्ट कसो आसा काय म्हणून तुमी कमेंट तुमचे सांगेल कळना तुका आनी आतां मागीर कितें जालें म्हगे पयलीं व्हडलो चलोय आहलो पूण त्या सातवी हांवें दोमोश्को हाडलो तोवूय थोडो तेन्ना म्हाका हेल्प करी पूण जेन्ना राजेश भितर सरलो तेजी हिम्मत खूब तो फुडें सरलो आनी तेका लागून इतली जावंक पावली म्हज्यान जाल्यार जायना मूळ तेंतान तो आनी स्वताले हांव मागता ते काडून मागता आनी तो म्हाज्या येयल्ल्यान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा
गोळेकर त्या 1940 म्हणजे सांगता आता 86 जाता थोडे कारण झाले आणि म्हाका दिसले गांव आसा ना आणि गांवा रावला इतलो वयर सरना हांव म्हणजे हे घेवन आपण येयलो आणि पण येता म्हाका खूब त्रास जाले 1982 लागून कित्याक उदारी हे ते सामके सोंपले कोण तरी आसतना कोण सस्पेंड जाले कोण आनी कितें जाले सगळे म्हणजे रेस्टॉरंटां पयलीं म्हणजे बारा जावन पडलें पुलीस बार आनी मागीर पडलें पॉलिटिकल बार दोतोर दिली हे ते सगळे म्हणजे बरे म्हणजे अशें हे न्हू पूण तेगे ते खालतीपण न्ही लुईजी तो जॅकी वाता सिकेट सगळे येवन म्हणजे स्पेशल रशियान पाडून खावपाय त्या टायमार आतां तुका दिसला काणी दिसतली पूण त्या टायमार आनी म्हणजे व्हडली ठाक जाग नासले ते सुमराचे हळू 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 करून आज ते बरें म्हाका दिसता भुरगे नदरेन 5 स्टार कळ्ळें तुका आतां आतां तेन्ना तितलें हें नासलें आनी तुका सांगता 1976 ती रोड कोणूच बरो पिसेर मनीस चलत वचना सफारी म्हूण तुका ना खबर आसतली कसली कसली नाटकां जाय कितें जाय तिवूय खबर आहा आनी ती एक रेड हे कशी जाता कळना सामके लोक त्या वाटेन येवपाक हे जाय आनी फर्स्ट म्हाका गिरायक कितें जाल्लो 15 रुपये तेन्ना पूण 15 रुपये म्हणजे खूब पूण तेन्ना म्हाका एकच फायदो पुलिस कितें जालो जाल्लो तेन्ना पुलीस म्हणजे बरे पावले जी वांकडी कामां जाताय तिका तेमी सगळ्यांक हळूहळू कामार घेतली आनी तेजे उपरांत 82 म्हाका तितले तेंप लागलो लोक वांकडी नदरेन चोयन ते वाटेक आनी त्या टायमार तुका जाणाय गाडी नाय काय नाय फकत स्कुटर थोड्योश्यो सायकल्यो त्या टायमार हांव म्हाका पण मुद्दाम सांगून दिसता न्हू जेन्ना कोरोना येयलो न्हू तेन्ना तो याद येयलो कोरोना आनी ती टायम सेम गाडी नाय मोटरसायकल नाय काय नाय अशें पाडांक कशें एक तरेन आहलें आनी त्या हितून म्हणजे एक बल्ब घायल्लो हांवें बल्ब आतां जाग्यार सगळीं चलोवंक गेले एक बल्बार म्हणजे हे आहलें आनी त्या भशेन टीक जालो पूण तूं सांगता हे म्हाका थोड्या मनशांक सपोर्ट करून जावं पुलीस हे पॉलिटिशियन हे ते एक जावन म्हणजे मातशें जावन बरें वोट जाल्ले आनी ते चडत आहा आनी हांव सपोज ते चडत तुमी दवरलेले लोक पब्लिकाचेर आहा हांवें भांगरार शीत दिलो म्हणून काय येता ना ते भाडें भांगर म्हूण तुमी यूज करूं नये आनी तेन्ना आमकां जर गिरायक येयलें तेन्नाच आमचें हें चलतलें कस्टमर ना आमी झिरो हें सगळ्या कस्टमराचें आमी बरें व्हडलें केलें हें केलें म्हणून कस्टमराक तेजो टेस्ट हें करून आमी हें केलां तेका कस्टमराक हांव मनान देव म्हणजे उपास आसा पूण कितें जालां हांव सांगता त्या भशेन म्हज्यान तितली तांक ना हें तो कळ्ळां आनी तें सगळें करपाचें राजेश करतलो आनी हांव आनी म्हजे बायले फ्रेंड सदांच आसतली coastal belt and Kalamur is the center point of Sikeri and Mangalore. So एका लागून हांव चड करून हांवें हो जागो पळयलो ह्या जाग्यार हांव आयलो आय फावंड लॉट ऑफ पॉझिटिव्ह एनर्जी हाका की झाडां बिडां अरावंड खूब आसा आनीक गर्दी चड ना गुड पार्किंग फॅसिलिटी आय गॉट ऑलमोस्ट 60 पार्किंग फॅसिलिटी हियर आसा त्या खातीर हो प्लेस सेलेक्ट सर तुमचे कितला वेळ आता म्हजो 10th outline will be usually the work is going on. I'm going to work soon. ऐक दिलं माझी गाडी आवय माझी आवयची गाडी शिकलेले आणि तितके असे ना पूण मागीर ते थोडे करून मागीर जाले तुमचे घर खंय तर हांवे गेले सांकोडा साकोड थंयसून ओके आणि बरें म्हणजे मिस्टरान आज सांगला आनी तेवूय हांव सांगपाचें पूण तेणें सांगलां म्हाका पावलें तूं सगळे लोक हांगा आयले म्हूण हांव देव बरें देव बरें On this opening of Ritz's new restaurant in Kalamgod, हांव म्हजे मित्र बाब राजेश देसाय तसोच बाब दाद देसाय हांकां उलोवनीत परबी दिता
रीड्स आणि गोंयकारा भितर एक युनीक रिलेशनशीप आसा. ते कोणूय म्हणटा गोंयचें नुस्तें, गोंयची शीतकडी, गोंयचें जेवण म्हणल्यार पयलो याद जाता ते रीड्स. आनी आमचो आनी तांच्या घराण्याचो संबंद इल्लो चड लागचो आनी पयलींचो. ते पयले रीड्स जे रेस्टॉरंट दादान घाल्ले ते आमच्या प्रॉपर्टीन आसा आनी ते अजून तांचें चलता. म्हणजे एक वेगळे तरेचे रिलेशनशीप आनी ते ताणें आनी राजेशान राखून धरला. जेवणाचें उलयत जाल्यार हांव सगळ्या रेस्टॉरंटांनी पावला. म्हणजे एक जो रिड्जान ब्रँड तयार केला तो खंय गेल्यार ताजी शीतकडी तशीच मेळटा. म्हणजे रिड्जाची शीतकडी आसा किंवा रिड्जाचें नुस्तें आसा. लोक गोंयकार सारको नुस्त्याक मारता आनी तो गोंयकार जेन्ना थंय वता तो आपल्या घरा जेविल्ल्या भशेन दिसता. म्हणून हांव बाब राजेश आनी बाब दाद देसाय हांकां दोगांयकूय परबी दिता आसतना तें म्हणटा की एक्सपांड तुमी केलां, इतले बरे भशेन केलां, पूण क्वॉलिटी जी अशी आसा ती तशीच राखून दवरपाची गरज आसा. म्हणून परतून एकदां हांव देवा लागीं मागता की तांकां असोच यश प्राप्त जावचो आनी गोंयकाराची पोटां तांच्यांनी अशीच भरून सगळ्यांक सुखी. कित्याक जो अन्न दिता ताका आमी सदांच पयलीं तांचे थँक्स मागता. म्हणजे ह्या फॅमिलीन इतली पोटां भरल्या लोकांची, फक्त रेस्टॉरंटानूच न्हय एम्प्लॉयमेंट दितलो दिला. म्हणून परतून एकदां हांव तांकां म्हणजे शुभेच्छा व्यक्त करता.